मोगचानो वचनामृत कार्यक्रमात तुमकां समेस्तांकी स्वागत म्हणटा। आयचे हे ध्यान या नियाळ आमी आता आरंभ करूया। विषयी जेजूची निर्जीव कूड मरियेच्या हातीन दितात। कुर्सावाटे वेळार कुर्सावाटेच्या भक्तीपेणा वेळार 13वें दिसा जेजूची निर्जीव कूड मरियेच्या उस्क्यार दितात। हे दिसा आमी नियाळटा। जेजू कुर्सार मारलो आनी ताणें प्राण केलो आनी त्या कुर्साच्या बगलेंत कुर्सा मुळांत थंयसर जेजूची आवय आशिल्ली। तिच्या सांगाता इतर थोडे स्त्रियो आनी ताचो मोगाचो शीस जुवांवी आसलो। जेजूची कूड कुर्सा वयली देंवोवन मरियेच्या उस्क्यार दिली। निर्जीव कूड मरियेच्या उस्क्यार दिल्ल्या वेळार मरियेक कितें भोगलें ह्या विशयान थोडो नियाळ आमी करया। एका वेळार मरियेन जेजू बाळकाक आपल्या हातांत घेतलो। तो जल्मल्ल्या वेळार आनी तो संतोष आनी ती दादोसकाय ती खुशी ती वर्णूंक जायना। कित्याक म्हळ्यार तिका बरें कळीत आसलें तिच्या उस्क्यार आसो तो बाळोक तो सामान्य न्ही। कित्याक म्हळ्यार देवदूतान पयल्यांत कळीत केल्लें पवित्र आत्म्या वरवीं तूं गर्भेस्त जातली आनी एका चरक्या भुरग्याक तूं प्रसूत जातली। देखून तिच्या हातांत आसलो बाळोक तो सामान्य न्ही, सामान्य भुरगें न्ही। तो देवच म्हणून देवदूतान कळीत केल्ले प्रमाणे ती देवाक आपल्या हातांत घेवन आसली। केदें व्हर तें बाग। आज आमी पळयता क्रुसिफिक्स इमात घेवची, हातांत घेवची, उमोकान घेवचो, बाळोक जेजूचो इमाजीचो उमोकान घेवचो। आमकां एक रितीन भोगता आमी देवाक आपुडलो म्हणून भोगता आमकां। पूण आमी आपडलेली इमाज मात्र। पूण मरियमाक एकल्याक मात्र ह्या संवसारांत येदें व्हडलें भाग फावो जाल्लें की देवाक आपल्या उस्क्यार घेवचें भाग। आज आमच्या भोंवतणी वाट चुकोवन गेल्लेली मस्त मनशां मरियमाक तासार रितीन उलयतात। देवाच्या पुताक जल्म दिल्या उपरांत तिजें मिसांव संपलें अशें म्हणून उलयतात आनी तिका भोव तासार रितीन उलोवचें आमकां पळोवंक मेळटा। हें दुरादृश्ट। ही समजण इल्लीशी आसल्यार मात्र अशें जावचें। कशें आयदनांत उदक इल्लें आसल्यार हालतागी तशें। पूण चिंतून पळोवंक गेल्यार देवान मरियेक दिल्लें भाग केदें व्हडलें आनी तसलें भाग मरियेक फावो जाल्लें देवाक आपल्या हातांत घेवचें। पोरण्या सोल्ल्यांत सोल्ल्याचे आर्कपेट देवाचे 10 उपादेश तांतून दवरलेले। देवाचे 10 उपादेश। पूण ज्या देवान ते 10 उपादेश दिल्ले गी तोच देव शब्द मनीस जावन ह्या संवसारांत आयलो आनी 9 म्हयने मरियेच्या गर्भांत ताणें वस्ती केली। ती जावन आसा जिवी आर्कपेट। थंय आसले 10 उपादेशाच्यो फळयो तितलेंच। हांगासर तोच देवाचो शब्द मनीस जावन 9 म्हयने मरियेच्या गर्भांत ताणें वस्ती केली। संवसारांत एका व्यक्तीक मात्र देवान हे वर्तें भाग फावो केल्लें आनी तिणें देवाक आपल्या हातांत घेतलो
केदे व्हरतें बाग कितली व्हरती दादोस काय संतोष पूण ती केदाळ्याक घर वाग पडोना तिच्या जिणयेंत मोरी माय केदाळ्याक घर वाग पडलेली आमकां पळोवंक मेळना तिने विधेय जावन देवाची खुशी मात्र जारी करूंक आपणाकच देवाच्या हातांत ओपून दिल्ली शिवाय हांव देवाच्या पुताची आवय म्हणलो गर्व तिचे थंय बिलकुल येवंक ना केदाळ्याक देखून आमकां ती एक देखूनच जेजून कुर्सार उमकळटा आसतना तिका आमची सगळ्यांची आवय करून दिल्या भुरगीं सगळीं आवय तावन शिकतात उलोवंक आनी ताजे उपरांत इतर साल सगळीं आमी शिकची आमच्या आवय तावन घरा बापय आसता वय पूण हे सगळी शिकोवचें आवयन घरा देखून जेजून कितें केलां म्हूण सांगल्यार आमकां मरियमायक आमची आवय करून दिल्या ताजो शीस जुवांव मारिफात कालें करूंक म्हूण सांगल्यार तिका तासार रितीन पळोवंक न्ही बगार तिचे तावन आमी शिकोवंक ती आमकां शिकयता कशें आमी देवाक आमच्या जिणेंत प्रथम स्थान दिजे ताका आमी कशें विधेय जावन चलजे जेजूची शिकवण कशें आमच्या जिणेंत आमी आयकजे आनी ताज्या फाटल्यान कशें आमी वचजे ते सगळे मोरी माय आमकां शिकयता देखून जेजून ताच्या आवयक आमची आवय करून दिल्या जर तर कोणी मरियमायक तासार रितीर पळयता जाल्यार तशें करता जाल्यार ते तांचे थंय आसलें उणेपण म्हूण आमी लेखयता आनी ही मनशां आमच्या लागीं सवालां विचारता आसतना आमच्या लागीं जाप दिवंक नातल्यार आमच्या मोतींत इतले कळीत आसजे कितें म्हूण सांगल्यार कातोलीक पवित्र सभा आमकां जें कितें शिकयता तें सारकेंच शिकयता 2000 वर्सांचें चरित्र ह्या पवित्र सभेक आसा आनी आमच्या पवित्र सभेची सुरवात पळोवंक गेल्यार खंय वचोन पावता म्हूण सांगल्यार फाटीं गेल्यार ती जेजू थंय वचोन पावता ह्या सभेक पवित्र सभेक कातोलीक पवित्र सभेक आसलेली चरित्र इतिहास संप्रदाय दुसऱ्या खंयच्याय सभेक ना देखून आमी निजाकी अभिमान पावूं येता आमी पवित्र सभेंत आसांव देखून आनी पवित्र सभेची भुरगीं जावन आसांव देखून जेजूची निर्जीव कूड आपल्या उस्क्यार घेतिल्ली मरी आमकां कितें शिकयता कितें जावन आसूं पुरो मरयेची बगणां देवदूतान म्हाका सांगिल्लें परमनाथाची सावळी तुजेर सकत सावळी घालतली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं तूं गर्भेस जातली आनी ताका इम्मॅन्युएल म्हणून आपयतले जेजू म्हूण नांव दवरिजे दाविदाच्या राज्यासनाचेर तो बसतलो ताचे राजवटकेक शेवट आसना कसलीं पुरो उतरां देवदूतान सांगिल्लीं सुरवेर जेजू बाळोक जल्मल्ल्या वेळार थोडी विघ्नां आयिल्लीं हेरोद्रान चरक्या भुरग्यांक जिवेशी मारूंक आदेश दिल्लो आनी ताजे उपरांत ती इजिप्ता पळून गेलीं परत्यान तेंदोन फाटीं आयलीं 30 वर्सां उपरांत कांय लक्षणां नात जें कितें देवदूतान सांगिल्लें तें कांय दिसून येना असल्या संदर्भाचेर सवालां येतात मोतीन जें कितें देवदूतान दिश्टी पडल्या वेळार सांगिल्लें तें वैगी न्ही पूण मरिये थंय तो भावार्थ आनी तो बरोवसो आसलो देखून ती विचलित जावना 30 वर्सां पर्यंत ती राखवना आशिल्ली देवदूतान सांगिल्लीं उतरां ती जारी जातात म्हणून आनी उपरांत जेजून ताजें मिसांव आरंभ करता आसतना ताणें सगळ्यांनी वचून लोकांक बरेंपण करचें वेगवेगळ्या रितीच्या मनशांक ताणें बरें करचें पिडेस्तांक भुकेल्ल्यांक मरण पावल्यांक सयत जिवंत करचें पातकां बोगसूचीं समाजेंत दंड चल्ल्यांक ताणें घन आनी गौरव दिवचो हें सकट पळयत आसतना मरियमाय खंडीत समजल्लें जें कितें त्या दिसा देवदूतान सांगिल्लें तें आतां जारी जातें आसा 30 वर्सांनी तें पळोवंक मेळोवंक ना जावं पुरो पूण आज तें घडतें आसा आनी मरियमाय खंडीत जावनी तें पळयत आसतना संतोश जाल्लो
आनी कितें देवदूतान सांगिल्लें तें जारी एक येता म्हणून तिका तें दिसून येतें आशिल्लें. पूण अकरे कितें जालें? अकरेक जेजूक धਰਨ जेरबंदांनी मारतना आनी ताज्या मागीर अट्टंग स्वरांक दिवचें तें मरणाचें फर्माण, ती शिक्षा, कुर्साचेर जिवेशी मारचें, हें पुरो पळयता आसतना कोणाचें काळीज शिंदना. सिम्यांव प्रवादाची उतरां तिच्या मोतीक कंडी जावन आयिल्लीं. हो बाळूक सबारांनी पडोवंक आनी उठोवंक कारण जातलो आनी एक तालवार तुजें काळीज आसपास रोमतेली. असलें कुर्साचें मरण दिवचें कोणाक? क्रिमिनल्स, सामान्य न्ही, सादारण न्ही, हे व्हडले क्रिमिनल्स, अट्टंग सोर. आनी तांकां परगट रितीन व्हरून जिवेशी मारचें जालें कुर्सार. काल्या खातीर म्हळ्यार तें पळयल्ल्या कोणेय आनी मुखार तांच्या जिणेंत असलें करूंक धैर्य घेनाये. केलें जाल्यार आनी एक दीस म्हाका ही शिक्षा मेळटली म्हणलें चिंतप मोतीन घालचे खातीर असलें मरण तांकां दिवचें आसलें, लजेचें आनी ताच्या मागीर क्रूर मरण असलें सक्कट दिवचें आसलें. तें सक्कट सूख केल्ल्या मनशाक. पूण लोकांक बरें केल्ल्या मनशाक वायट करता आसतना मस्त भोगता मती भितर. इतलें बरेंपण केल्ल्याक म्हाका येंगी मेळ्ळें अशें म्हणून कोणाक बगना, सक्कटांकी बगता. गट मनाची मनशां जाल्यार जिरोवन काडूंक शकतात. पूण तांच्यो आवयो केदाळाय भुरग्यांक कितें इल्लेशें दुखलें जाल्यार चड दुखचें आवयक. थोडे बोटी आमी पळयता भुरग्यांक खंय सरी इल्लें लागलें जाल्यार त्या वेळार रडतात, मागीर तीं धांवतात, कांय जायना येतलें बरी. पूण तें पळयल्ल्या आवयक लागल्या वेळार पळोवना जावंक पुरो, पूण तें पळयल्ल्या आवयक मस्त बगता. खंय लागलें तुका? केदाळ लागलें, कित्याक सांगूं नाय अशें म्हणून. कुडींत त्या भुरग्याक लागलें आनी तें सोंसून काणें धांवता, पूण आवयची दूख जिवी जाता. आनी जेजू कुर्सार उमकळटा आसतना थंयसर विणगोत्तू आनी ताजे उपरांत किळ्यांनी ताका मारलां, सक्कट लोकां मुखार ताका उमकळायला. हें सक्कट पळयता आसतना मोरयेची दूख कठीण जावन आसा, साहस जावन. आनी तितलें पावनातल्या खातीर तो कुर्सार मरण पावता आनी तो वळ ताची निर्जीव कूड काण घेवन मोरयेच्या उस्क्यार दितात. अकरेच्या फावटी मोरयेमायन जेजूक तिच्या उस्क्यार घेवचो. एका वेळार ल्हान बाळशाक तिणें हातांत घेतिल्लें आनी आज निमाणे फावटी तिणें जेजूची कूड आपल्या हातांत घेवची. कसली बगणां आमच्यान ती नियाळूंक उसारूंक कश्ट. कित्याक म्हळ्यार एकलो मनीस म्हणटा बोगसाण्याचो अनुभव काल म्हणून बोगसाणें जोडलेल्या मनशाक मात्र कळटा. अनुभव तो केदाळाई कोणें तो बोगला पळय ताका मात्र समजता तो. तशेंच मोरयेमायची बोगणां कितें जावंक पुरो, तिच्या पुताची निर्जीव कूड आपल्या हातांत घेता आसतना तिका मात्र कळीत. आमी उतरांनी पिंतराव येता, सांगी येता आनी ताज्या मागीर व्हड व्हड भाशणांनी प्रदीप येता. पूण निजाकी तिची दूख तिका मात्र कळीत. वर ती दूख तिका बगली. निर्जीव कूड आपल्या पुताची आपल्याच हातांनी घेवची. केदाळाई वडां काले म्हणटात की म्हूण सांगल्यार आमी पयलें वसजे आसले म्हूण सांगल्यार आमी पयलें मरजे आसले. भुरग्यांचें मरण आवय बापाय केदाळाय बिलकूल पळोवंक आशेनात. आनी ह्या वेळार आमी पळयता मोरी माई जेजूची निर्जीव कूड आपल्या हातांत घेता. आज आमच्या भोंवतणी सबार जाणां आसात आवयो. भुरगीं वायट वांकड्या वाटेन गेल्यात, कितलें सांगल्यार आयकनात. असले सबार आवयो आज आमच्या भोंवतणी रडतात. सबार जाणां कळत ना, कितलें समजल्यार आयकनात भुरगीं. भुरग्यां मुखार आवय बापाय आसायक जाल्लीं पळोवंक मेळटात. आमी मागया तांचे खातीर.
तांकां हे सोसूंक त्राण मेळोवन दी आनी तशेंच तांकां समाधान मेळोवन दी. देव तांकां बुजोवन दी म्हूण मागता आसतना ज्या कोणा वरवीं अशें भोगूंक मेळटा आवय बापायक तांच्या पासोती त्या भुरग्यां पासोती मागया. आवय बापाय केदाळाक दूख दिवचें सारकें न्ही म्हणून तांच्या मोती उजवाड येवं दी म्हणून मागया. सर्गेच्या बापा, तुजो पूत मनीस जावन ह्या संवसारांत आयलो. मरियमायन पयलें ताका आपल्या गर्भांत घेतलो, आपल्या हातांनी ताका घेतलो आनी निमाणें ताची निर्जीव कुडी तिणें आपल्या हातांनी घेजे पडली. सर्गेच्या बापा, आज आमच्या भोंवतणी असल्या स्थितींत आसच्या आवय खातीर आवय बापाय खातीर आमी मागता. असलें दूख ती भोगता आसतना तांकां घटाय दी, तांकां त्राण दी, तांकां सोंसणीकाय दादो, तांकां समाधान दी, तुज्या आशिर्वादान तांकां दी. सांगात आसा आमी मागता ज्या कोणा वरवीं भुरग्यां वरवीं असलें दूख आवय बापाय फावो जालां तांच्या मोतीक उजवाड दी. जें कितें ती करता सारकें न्ही म्हणलो मोतीक उजवाड येवं दी आनी जिणी परिवर्तन करन आपल्या आवय बापायक संतोश समाधान दिवचे प्रयत्न ती करूं. हे मागणें आमी तुका भेटयता तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन.